शिरालीच्या श्री महागणपती महामाया देवस्थानांतू चलच्या शे या सहस्र कुंभाभिषेकू आणि स्वाम्याला दिग्विजय कार्यक्रमांतू भाग घेवका म्हणून हांगाच्या कुळा जावन अशें पलिमार अच्युत कामत माम आनी तांगेल्या कुटुंबांगा इल्लस तांणी आतां गोवांतू निवास करून नसल्यारी ह्या देवस्थानान जावचे तांगेल्या कुलदेवस्थान जावचे कार्यक्रमांत भाग घेवपाची म्हूण तांणी आयिल्ली कितले खूश जाता मामा आनी हांगा येवन तुमगेले एक धन्यता भाव कशें आसा हांवें फर्स्ट टायम पळोवचें 45 वर्सां पयलीं फूड जालेलो कुंभाभिषेक आतां वापस जातास हें आतां भारी कारणीक देवस्थान जालां हांगा तो हें एक देवस्थान मस्त जनाले पुरा कुलदेवस्थान गोवा आसा प्रति एक जनान गोवा वतना हांगाचे येवन रेस्ट घेवन चिक्के जेवण आनी पुरो कोरून पूज आनी पुरो पळोवन गोवा वचचें पुरा जाण म्हणटा आसा ती थंय एक गेल्यार एक भारी लायकाचें जेवण म्हळ्यार हॉटेलार दूड दिवन लायक जेवण पुरो मेळना हांगा एक नित्य अन्न सेवा आसा पोर जाणांक आतां पुरो आनीक मस्त पुरो डेवलपमेंट जाता आसा तें जेवन आनी भारी भारी कारणीक चड जाता आसा आमगेले देवाली म्हूण म्हाका भारी खुशी जाता म्हळ्यार हांगा पुरा जाणांनी ह्या सहस्र कुंभाभिषेकाक येवन अम्माय गणपतीला कृपेक पुरा जाणांनी पात्र जावका म्हूण पुरा जाणांनी हांगा निमगून घेता म्हणून गोवा ताकून एक 4 दिसा रज घालून हांगा आयला थोडी सेवा करुया म्हूण धन्यवाद